क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी पास्कांच्या काळाचो चवथो आयतार सबरबता आनी आयच्या दिसा आमकां आसा हो वांजेल जुआंवचो 10वो अध्याय 27 वळींतावन 30 वळ म्हणसर. आनी ह्या वळींत आमकां जेजू बरो गवळी आनी आपणाचो जीव दिवंक तो तयार आसा. पूण आमी 10वो अध्याय वाचलो तर आमकां सारक्या रितीन पळोवंक आयकोंक वाचूंक मेळटा 7व्या वळींतावन. जेजू परत्यान म्हणलो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार, देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवच तें दार. म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबिताय नासतलो. तो भायर भितर वेतलो, तांकां सोरो मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेश मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोवंक, बरोन वमतोवच्या मापान जिवीत मेळोवंक. बघाल बाबीन, आयच्या दिसाचो हो संदेश आमकां भोवसो अप्रुबायसो. हांव रोम शारांत आसतना लागीं 7 वर्सां रोम शारांत आसलो आनी थंयसर कॅटेकम्सांत हांव जायते फावटी गेलां. आनी थंयसर थोड्या कॅटेकम्सांत आमी पळयलें तर थंयसर जेजू बऱ्या गवळ्याची थोडी अपुरबायेची फ्रेस्को पिंतुरां आसात. आनी तरणाटो जेजू ताच्या खांदाचेर एका शेळयेक दवरचें तें पिंतूर भोवसो अपुरबायेचें थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. हाचो अर्थ आमकां समजोवचो तर जेजू बरो गवळी आनी आमकां सोमेस्तांक तो आपणाचें जिवीत दिता. आमी जाणाव कसो एक बरो गवळी आपल्या शिसांक वळखता गे म्हणून. थोड्या वर्सां आदीं हांव हांगासर खंय इटलींत गेल्ले जाल्यार थंयसर बोकरे सरयतलो तो गवळी आसलो आनी तो कातोलीक. ताणें म्हाका आपयल्लें ताच्या त्या फार्माक भेट दिवंक. आनी थंयसर व्हडलो जागो आसलो. थंयसर सादारण एक 300-400 शेळयो आसल्यो. आनी ताणें ती सांगिल्लीं उतरां अपुरबायेन शेळयो आयकतालीं आनी ताणें सांगिल्ले बरी ती ताका विधेय जावन चलताली. पूण हांवें सांगल्यार हांवें उलयल्यार तुवें सांगिल्ली ती उतरां उलयल्यार ती आयकतात घेवन व्हडल्या ताळ्यान हांवें शेळयांक आपयलें आनी शेळयांक हेने वसात तिशीन वसा म्हूण सांगलें. शेळयांनी खाली तकली मात्र हालयली सोडून तांणी खंयच्याच रितीन प्रतिक्रिया दाखोवंक ना. हांगासर जेजूचीं उतरां भोवसो अपुरबायेचीं आयच्या वांजेलांत. म्हज्यो शेळयो म्हाका आयकतात आनी म्हजो फाटलाव करतात आनी केदींकच त्यो शेळयो नाश जावचे नात, कित्याक हांव तांकां जिवीत दितां. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींकच नाश जावचे ना. बघाल भाव भयणीनो, आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कितें चिंताव जेजू विशयंत आज आमी थोडो नियाळ करया. जेजू आमचो सोडवंदार वय, जेजू आमचो राय वय, तो मनीस जालो वय, आमचे खातीर मरण पावलो वय, आमचे खातीर जिवंत जालो आनी आमकां साक्रामेंता मुखांतर हर एका दिसा आपणाचें जिवीत दिवनच आसा. पूण आमच्या जिवितांत आमी जेजू विशयंत कितें चिंताव? पळया, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जेजू विशयेन चिंतचें कितें? जेजू म्हाका शिक्षा दिता गे, जेजू म्हाका यमकोंडांत उडयता गे, जेजू म्हाका साल्वासांव दिता गे ना गे म्हणलें हें चिंतप तें सारकें न्ही. आमी कुमसार जाता, साक्रामेंत घेता आनी आमच्या जिवितांत जाता तितलें आमी प्रयत्न करता सारकें. पूण आमच्या जिवितांत तें चिंतप आमी खाण उडोवंक जाय, कित्याक जेजू आमकां शिक्षा दिता गे, जेजू आमकां यमकोंडांत घालता गे असलें चिंतप आमच्या जिवितांत केदीकच आमी उत्तेजीत करचें न्ही. कित्याक जेजून आमकां साल्वार केलां, जेजून आमकां सोडवण दिल्या, जेजूचो फाटलाव आमी करूंक आसा. पूण आमच्या जिवितांत आमी आमच्याच साल्वासावा खातीर काम करचें न्ही. आमी साल्वार जाल्या, थोडे फावटी आमी पातकान पडटा, अस्कत आसा, पाताक आदरता अशें म्हणटच आमी यमकोंडाक येता म्हणलें खात्री ना आनी तें चिंतूंकच नजो. कित्याक जर तर आमी जेजूचे शीस जाल्या, जेजूचे मांस आनी रगत घेता आनी कुमसार जाता, साक्रामेंत घेता, तशें म्हूण सांगल्यार आमी साल्वार जाल्या.
आणि आमचे मिसांग जावंक जाय आमी आमच्या साल्वासांग खातीर कितलो वावर केल्यार आमकां साल्वा करूंक जायना. जावंक पुरो आमी चिंताव आतां आदवेंत काळार आनी प्राजीत काळार अशेंच पास्कांच्या काळार हांवें जायते सॅक्रिफायस करूंक जाय, हांवें जेजूचो इश्ट जावंक जाय, सारकें आमी तें पुरो करूंक जाय. पूण आमी कसली सूख केली, पातकान पडल्या कसली सूख आदरली म्हणल्या तक्षणा जेजू आमकां काण कोणान घालता म्हणल्यार चिंता आमचे तावन आमी तें काण उडोवंक जाय. कित्याक जेजू आमचो बरो गोवळी आमची जतन घेता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, आमकां नवें जिवीत दिता आनी बरोन वमतोंचें जिवीत तो आमकां दिता. म्हणटच आमचें जिवीत जावंक जाय जेजूचें जिवीत. आनी सुकोन पडल्यार पातकांत पडल्यार आमी उठोन परत जेजूचो पटलाव करूंक, कित्याक आमी अस्कत शेळयो जावन आसा. आतां चिंत्या एकलो एक गोवळी आसा, ताचे लागीं 450 शेळयो आसात या सोडत आसात. आतां मैसूरच्या गांवांत गेल्यार थंयसर रास शेळयो गोवळ्याच्या फाटल्यान येवच्यो आमी पळयता. आनी थोड्यो फावटी थोड्यो अस्कत शेळयो आसात, थोड्यो पांय दुखीच्यो शेळयो आसात, थोड्यो सवकासच्यो शेळयो आसात. पूण गोवळी कितें करता? गोवळी तांकां समाधानेन आपोवन व्हरता. पूण आमी आमचें जिवीत त्या शेळयांक सरी करचें न्हय, कित्याक जेजू आमचो बरो गोवळी आमचे खातीर मरण पावन आमकां साल्वासावन दिल्लो तो. म्हणटच आमी केदींकच भियोवचें न्हय आनी हेमकोंडाचें तें चिंता आमचे तावन काण्णच उडोवंक जाय. कित्याक जर तर जेजून आमकां साल्वासावन दिलां, कुर्सार मरण आमच्या जिवितांत आमकां नवें जिवीत ताणें दिलां, म्हणटच आमी साल्वासर जाल्या. पूण आमचें मिसांव कितें करूंक जाय, कितें जावंक जाय? आमी हेरांक जेजू थंय आपोवन हाडूंक जाय. तें जावंक जाय आमचें कर्तव्य, तें जावंक जाय आमचें मिसांव. आनी ह्या वांजेलाचो एक अर्थ तितलोच, आमचें जिवीत आमचे खातीर आमी जियोवचें न्हय, बगार हेरां खातीर जियोंक जाय. कशें जेजू हेरां खातीर जियेलो गी, तशेंच आमी आमचें जिवीत हेरां खातीर जियेल्यार मात्र आमी आमच्या जिवितांत जेजूच्या जिविताक ती साक्ष दिता आनी जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करता. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या चवथ्या आयताराच्या ह्या नियाळांत आमी भाग घेता आसतना मागीर आमी जेजू लागीं आमच्या जिवितांत तें सर्व बें पयस करून जेजूचो तो थाळो आयकून जेजूचो पाटलाव करचो म्हूण सांगल्यार म्हज्याच साल्वासावा खातीर हांवें वत दवरचें न्हय, बगार जेजून म्हाका साल्वार केला म्हणली ती खात्री आमी समजून घेवन पातयेवन बावडता काल जेजूचो पाटलाव करूंक हेरांक आमी आदार दिवचो आनी हेरांक आमचे सांगी आपोवन व्हरचें जेजूचो खरो पाटलाव करूंक. आनी हो जावन आसा अर्थ जेजू बरो गोवळी, तो आमकां केदींकच सांडचो ना, आमकां तो जिवीत दिता आनी हें दिल्लें जिवीत आमी हेरांक दिवंक जाय. हेरांच्या जिवितांत प्रेरण, गटाय, बोळ आमी ओंपूंक जाय आनी अशें आमी सर्वांनी सांगता मेळोन जेजूचो पाटलाव करूंक प्रयत्न करचे. आमकां सोमेस्ताक ही कृपा मेळोन दी म्हणून आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.